Serious concerns have been raised at the massive illegal rock cutting and drilling within the funnel zone of Dabolim Airport. Concerned citizens and Sankoal Comunidad Attorney have pointed to the dangers, especially after the recent Ahmedabad Dreamliner tragedy. The Dabolim Airport, which is just 800 meters away. They decried the illegal activity by migrants, who are to undertake massive development works in the funnel zone. The citizens have written to the Prime Minister, the Civil Aviation Minister, Goa Chief Minister and others to stop this illegal activity. हांव स्टॉप करतलोच पण हे जे चल्ला पळय तें बंद जावंक जाय हे पयशे हे चोरी जाल्या चोरी पळय ह्यो आमची जमीन खोडान व्हरता लोबर विकता ते पळय मायग्रंट घाटी म्हणटा हांव आतां म्हणटलो घाटी कितले फाटी येवन हांव उखोप मारले हांगा हो रस्तो आतां हो रस्तो आहा पळय न्हू हो रस्तो आमचो कोमदाती हो रस्तो तेंच्यांनी रातोरात रस्तो केला काय हांव खंयच्या वतडी हांगा पोल घालपा दिले खबर ना चल्ला कितें रे हांगा दोन्ही मरे कोणा पडोवंक वचना आता एक तलवार घेवन फायट करपाची जाल्यार तेवूय करता फाटी ना आता हो पाळ येयल्या मागीर म्हणटले हांवें ते हेटेनी अशें केलें मरे तेणें ताका तोपलो मरे ताका मारलो मरे हे अशें बोप मागीर लोकांक बोप पडटली आनी हो रस्तो पळय मरे हाका कोणें परमिशन दिला ही जमीन आमची कोमदात सांकवाळ ही जमीन ना ही बी जमीन आमची कोमदात तुका दिला शेत काजू प्लांटेशन करपाक ऑफरमेंट दिला तुका हें करपाक ना बिझनेस करपाक ना हें म्हाका कन्फ्युजन जाता की हांव खरेंच गोवान येयला काय कर्नाटकान येयला ते बिकॉज कित्याक हे जे सगळे कन्स्ट्रक्शन एक्सकावेशन चलता इनलिगल डे नायट ते कित्या खातीर कितले कटिंग करून भायर व्हरून व्हरून विकता ओके हे आयज गोंयकारांचो सेफ्टीचो प्रश्न आसा कित्याक लागून जे लेटस्ट न्यूज येयला अहमदाबाद प्लेन क्रॅश ते आयज अशेंच चल्ले जाल्यार आयज खंय ना खंय तरी गोवान सेफ्टीचो इश्यू जातलो अशें कितें ना कितें फाल्यां गोंयान घडटलें तो आयज स्टॉप करपाचे मेन मुद्दो आसा आनी तुमी जो आयडेंटिफाय केला फनल झोन म्हणून कित्या खातीर केला अशें नाका कन्स्ट्रक्शन आनी एक्सकावेशन करपा लागून एकूच सरकारा कडेन मागता की बेगीतल्या बेगीन स्टॉप करचे एक्सप्लेन केला आता सरकारानूच कितें सांगिल्लें जे आफ्टर तो एक्सिडेंट जाला पळय तुमी जाणा आसतलें सगळें अहमदाबादाक एक्सिडेंट जाल्या उपरांत इतले स्ट्रिक्ट केले सरकारान आमच्या म्हणून आमकां सगळ्याक तुमी आयकले पेपरा सगळ्याक आयले आता तें जाल्या उपरांत तरी आसतना फनेल झोनान इतली स्पिडीन एक्टिविटी चालू आसा जशें आमी ऑब्जेक्ट करता तशी तशी हांगा नंबर ऑफ मशीन्स वाडटा ज्या दिसा आमी ऑब्जेक्ट केले टेम्पररी आमच्या दोळ्यांक उदक लावपाक दाखयलें की हें बंद केलां आनी ताजेर सगळें आमी इन्क्वायरी करता म्हणून मागीर परत आयले थोड्या दिसांनी जाल्यार तें सगळें सारकें आसा म्हणून केलें तांच्यांनी तें विदीन परमिटेड स्लोप आसा हें आसा तें आसा सगळो स्लोप बी सगळें सारकें आसा जाल्यार हे फनेल झोनान एक्टिविटी करच्यो ना म्हणून सरकारूच सांगता आनी परत हांगा तेच चालू आसा हाजेर आमी एक आवाज उठोवपाक आयले इतले सगळें जाले उपरांत आमी सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी वचून मेळ्ळ्या कोणूच हातून एक्शन घेवंक सोदिना आनी सगळे ओगी बसले म्हणून आतां सेकंड आमी कितें केलां लिगल एक्शन घेतलें तांचें आतां लिगल एक्शन घेतल्या उपरांत म्हाका दिसता कितें तरी सोल्युशन मेळूंक जाय. Learn from Ahmedabad what has happened, and the authorities today are just looking at what is happening around. There is a funnel zone. The plane is landing only about 800 meters from where we are standing. 800 meters. Being a funnel zone, the airport authority of India, we maybe should have taken some cognizance of this issue and come and inspected this site. Are you all waiting for constructions to come then to stop this project? Then it will be too late. Lives will be lost. Then say what we can do. See the gradient that they have cut. That is hill cutting. You can see the gradient. Where are the authorities? Sleeping? Your pockets are filled? हे दिसाचे आणि रातीचे चल्लात ते तो पळय एक्साविटेड मटेरियल आहा ते काढून मेळटा तशें विकताय हेजो सेफ्टी कन्सर्न पळयनासतना हे काडपा लागला हांगा हे फनल झोनान जे काम चल्लां पळय तेतूंतले मटेरियल काडून हे दिसाचे विकताय का जीएसटी कोण दिना मायनिंग तेजे रेग्युलेशन कांयच ना आनी मायनिंग तेजेर पळयना मायनिंगाचो पास पर व्हिकल तो 5 क्युबिक मिटरांचो आसता आनी 20 क्युबिक मिटराच्यो गाडयो भरता आनी तेका ट्रॅकिंगय काय ना हे ट्रेकिंग करना हेजो अर्थ कितें मायनिंगाक ते पडून गेल्ला दुसरें कितें हे फनल झोनाक काम चल्लां पळय सेफ्टी कन्सर्न ह्या गव्हर्मेंटाचो गोंयचे पडून गेल्ला आमी चडशे आमच्या सोयऱ्यां रिक्वेस्ट करता मोपा देवपाक हो केन्ना ना हांगा घातपात जातलो ह्या हेज्या Like, subscribe and get notified.